या संघटन इतल्या उंचायेक पावकारान करत जाल्ल्या पांच जाणा मोग केल्यांक पंच पांडवांक या त्या पांच परतळीक नखेत्रांक आतां हांव वेदीक आपयतां. तांणी दाय करून आतां वेदीक येवचे. पयल्यान पयले ह्या संघटनाचो स्थापक अध्यक्ष भोमानेस चार्ल्स मस्करेनस, ह्या संघटनाचो महान डिरेक्टर भोमानेस विल्सन डेसा, आनी संगता ह्या संघटनाचे डिरेक्टर भोमानेस रोनाल्ड नजरेत, भोमानेस एरिक डिसोजा, आनी संगता ह्या संघटनाचो आतांचो अध्यक्ष भोमानेस नवीन सिक्वेरा तुमी वेदीक येवचे. आमच्या थाळयांचो भरपूर आवाज मोगाचो न्हू. ह्या पांचूय जाणां मुखेल्या आमच्या थाळयांचो आवाज जोरान वाळून दी. ह्या मुखेल्यांच्या आदारान, ह्या मुखेल्यांच्या मार्गदर्शनान करावळी मिलन जैताची मेटां काडची आसा. आनी हांगासर एक आपुरबाचे कार्य मानून हाडच्याक ही वेदी तयार आसा. परत आमच्या थाळयांचो आवाज जोरान वाळून दी. वेदीर आसात चार्ल्स मस्करेनस, विल्सन डेस्ता, रोनाल्ड नजरेत, एरिक डिसोजा, नवीन सिक्वेरा. मोगाचे न्हू, आमच्या हातांतली हरी एक बोटां एकच लेक ती बिलकुल नात. एक बोट मोठवें आनी एक बोट लांब. पूण ह्या सातांतली बोटां आमी अशी जर भागवन धरलीं ती बोटां आमकां एकच लेक करयत. त्याच परी एक संघटन मोगाच्या कला अभिमानी न्हू. अरे एका संघटनांत विविंगड गांवचे, विविंगड कुटुंबाचे, विविंगड विचाराचे व्यक्ती एक सांदे जावन भरती जातात. पूण केन्ना एका सांद्या थंय भागवन चलचो गुण आसा, केन्ना एका सांद्या थंय नावाक मानाक आशे नासता चलचो गुण आसा, तेन्ना ते संघटन भांगर पिकयता, ते संघटन अभिवृद्धीची क्रांती उपजयता. आज करावळी मिलन इतल्या पुरबायेचें कार्य हांगासर मांडून हाडूंक सकलां तर या पांचय जाणां मुखेल्याचे वरते मुखेल पळोवन हाका कारण आसा. देखून तुमचे तावन आशा येता मोगाचो न्हू. परत दोन थाळयो आमच्या ह्या पांचय मुखेल्यांक. आमच्या मार्गदर्शनान करावळी मिलन बऱ्यांतले बरें कार्य करूंक सकलां. आनी आयच्या दिसा नवे सवानी बरयल्लें कार्य करच्याक ही वेदी हांगासर आयती आसा. आनी आतां हे सोबीत कार्य तांच्याच हातांनी त्या रित्या दिव्याक उजवाड दिवन हे पांचय मुखेली हांगासर ह्या कार्याचें उक्तावण करतले. हांव पयल्यान पयले उलो दिता भोमानेस चार्ल्स मस्करेनस, तुमी पयलो दिवो पेटोवचो. ताचे उपरांत भोमानेस विल्सन डेसा, ताचे उपरांत भोमानेस रोनाल्ड नजरेत, ताचे उपरांत भोमानेस एरिक डिसोजा, ताचे उपरांत भोमानेस नवीन सिक्वेरा तुमी दिवो पेटोवन ह्या कार्याचे उक्ता चेतावन आशा येता मोगाचो न्हू. परत दोन थाळयो आमच्या ह्या पांचय मुखेल्यांक. आमच्या मार्गदर्शनान करावळी मिलन बऱ्यांतले बरें कार्य करूंक सकलां. आनी आयच्या दिसा नवे सवानी भरिल्लें कार्य करच्याक ही वेदी हांगासर आयती आसा. आनी आतां हे सोबीत कार्य तांच्याच हातांनी त्या रित्या दिव्याक उजवाड दिवन हे पांचय मुखेली हांगासर ह्या कार्याचें उक्तावण करतले. हांव पयल्यान पयले उलो दिता भोमानेस चार्ल्स मस्करेनस, तुमी पयलो दिवो पेटोवचो. ताचे उपरांत भोमानेस विल्सन डेसा, ताचे उपरांत भोमानेस रोनाल्ड नजरेत, ताचे उपरांत भोमानेस एरिक डिसोजा, ताचे उपरांत भोमानेस नवीन सिक्वेरा तुमी दिवो पेटोवन ह्या कार्याचें उक्तावण. भोमानेस चार्ल्स मस्करेनस करावळी मिलनाचो स्थापक अध्यक्ष दिवो पेटयती आसा. ताच्या उपरांत ह्या संघटनेचो महान डिरेक्टर भोमानेस विल्सन डेसा फुडें सरतले आनी दिवो पेटयतले. आमी थाळयांचो आवाज इथे रावया मोगाचो न्हू. विल्सन डेसा दिवो पेटयते आसात. ताचे उपरांत भोमानेस रोनाल्ड नजरेत, रॉनी बाईंद्र म्हळ्या नांवान ते भोस लोकां मोगाळ ते दिवो पेटयतले. ताचे उपरांत सक्तांपैकी लंब भोमानेस एरिक डिसोजा ते आतां मुखार येतात आनी दिवो पेटयतात. निमाणे कल्पो मोगाळ आनी ह्या संघटनाचो एक महान मुखेली भोमानेस नवीन सिक्वेरा ते फुडें सरतात आनी दिवो पेटयतात. देव बरें करूं तुमकां पांच दिसांनी मुखेल्या न्हू. तुमी दिल्ल्या सेवेक युएची कोंकणी प्रज आभार म्हणटा. तुमच्या फुडल्या वावरा तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. तुमी वेदी सोंड दिजे अशी विनंती करता. देव बरें करूं. कोंकणी मेगा क्विज हांगासर सदर जातलो आनी ह्या कार्याचो दुसरो वांटो जावन एक आपुरबायेचो कुरकुरीत नाटक शिमटी नातुल्लो खोलो ह्या कार्याचो दुसरो वांटो जावन हांगासर सदर जातलो. पयलो वांटो हांव आतां मुखार व्हरता आनी तो आसा कोंकणी क्विज. हो एक विशिश्ट स्पर्धो कोंकणीन पयले पावटी उडमट्टान ती ह्या कडी गांवांत हांगासर
சதர் சவுச்சாக் இவிதியாத்தா ஏரசா ஓ குவிஸ் அங்க சார் போஸ் சாதி சவால் அங்க சார் அசாத் தீஸ் உஸ் வாடுன் தீஸ் புட் தவர் ஏக் கரா பீத்தர் அனி கரா பைர் சவுச்சா கடி தங்கூர் நுன் வின் லேலே அசா என் குவிஸ் அங்க சார் அம்ச்சா பாஷேச்சி கீரேஸ் காய் அசா அனி அம்ச்சா சம்ஸ்கிருதிச்சி ஜழுக்கி அஸ்தலி தர் மோகச்சனோ கடாய் கரி நஸ்தானா யா குவிஸ்ச்சா स्पर्धिकांक हांव हांगासर मुखार आपयता. थोड्या म्हयन्या फुडें ह्या युएईंत आमी पयल्यान तसो स्पर्धो सदार केल्लो. सभारचे स्पर्धेक आमकां हांगासर आयिल्ले आनी ताचे पैकी विजय जाल्ली चार पंगडाची हांगासर अंतिमांताक उत्तीर्ण जाल्यांत आनी तांकां हांव आतां वेदीक आपयतां. आतां पयल्यान पयले वेदीक येता करावळी मिलन हांचो ध्वज आनी सांगता आयच्या दिसाचो एक अपुरबायचो विजेत्याचे फलक घेऊन हंगासर वेदी सरशी येतात. करावळी मिलनाचो ध्वज आणि ते फलक आमच्या साली असो भरपूर आवाज मग असे करावळी मिलनाचा ते ध्वज वेदी सरशी येते असा तालियांचा आवाज आम्ही राहू शकतो नका जोरात ताळी देऊया. आणि आता वेदी कापेता या स्पर्धेचा पहिला पंगड बेल्ले विचन आणि या पंगडाचे स्पर्धिक असतात गॉडविन डिसोजा आणि अनिता डिसोजा. तुमच्या ताळ्यांचा भरपूर आवाज. या स्पर्धेचा पहिला स्पर्धिक बेल्ले विचन टीम नंबर वन गॉडविन डिसोजा आणि अनिता डिसोजा वेदी सरशी येते असतात. तुमच्या ताळ्यांचा भरपूर आवाज. बघचनो बसल्याकडे उगेच बसचे नका जोरान ताळ्यो देऊया आणि आमच्या सर स्पर्धिकांक उर्बेन बरिया जोरान ताळ्यांचा आवाज वाढो. गॉडविन आणि अनिता डिसोजा टीम बेल्ले विचन. दुसरो पंगड असा उदेन डिजी नखेत्रां आणि पंगड असतात उल्हास फर्नांडीस आणि असंत मोंतेरो. ती आता वेदी सोशी मेटांक करतात. तांकांय आमच्या ताळ्यांचा आवाज. उदेन डिजी नखेत्रां टीम नंबर टू उल्हास फर्नांडीस आणि असंत मोंतेरो. ताळ्यांचा बरप ताळ्यो काही नाही करा जोरान ताळ्यांचा आवाज. टीम नंबर थ्री ओमजोरचे दिवे आर्थर फिरेरा आणि रेशमा फिरेरा वेदी सरशी आता मेटांक करतात. आमच्या ताळ्यांचा आवाज मोगाचलो. ओमजूरचे दिवे आर्थर फिरेरा आणि रेशमा फिरेरा ताळ्यांचा आवाज. आणि या स्पर्धेचा निमानो पंगड विश्वास शिरवा आणि या पंगडाचे सांधे असतात मनोज मिनेजस आणि लवीना ठावरो. तांकांय तुमच्या ताळ्यांचा आवाज. उस्वा शिरवा मनोज मिनेजस आणि लवीना ठावरो. उस्वास पंगडाची तुमचं जबरदस्त दोन ताली असा आवाज. स्पर्धिकांची मोठव्यान हांव ओळख करून देता. पहिल्यान बसल्यात गॉडविन आणि अनिता डिसोजा. ती ओकाल आणि नवरो जाऊन असतात बोलियेची. गॉडविन एक अपुरबायचो कार्यनिवृत्त गायक कवी तसे नट. अनिता एक अपुरबायची गायकी मातने एक अपुरबायची डॅन्सरी जाऊन असा. हंगासर बेल्ले विजन पंगडात हांव स्पर्धेक जाऊन आयल्या तुमकां हांव बरें मागता. आणि मोगाचे न्हू बेल्ले विजनाच्या ह्या संध्यांक गॉडविन आणि अनिता डिसोजाक तुमच्या दोन ताळयांचो आवाज. थंयसर दुसरो पंगड आसा उदेन दिशी नखेत्रां आनी पयल्यान बसला उल्हास फर्नांडीस एक महान युवा मुखेली. तो आयसीओएम असो माजी केंद्रीय अध्यक्ष कोंकणी वा आनी सांगता उदेन दिशी नखेत्रां असो माजी अध्यक्ष जावन ताणें वावर दिला. एक अपुरबाय असो कार्यनिवृत्त ताचे बगलेक आसा असंत मोंतेरो. कोंकणींतली एक महान लेखकी ती एक उत्तम नाटकिस्त निर्देशकी. तिने कोंकणी तुळू कन्नडा अशा सभाष्य भाषेनी ती बरयला बरयती आसा. उदेन दिशी नखेत्रां ह्या पंगडाक तुमचे दोन ताळयांचो आवाज मोगाचनो. तिसरो पंगड ओमजूरचे दिवे आणि थंयसरी बसल्यान ओकल आणि नवरो. आणि ती आसात आर्थर फिरेरा आणि रेशमा फिरेरा. आर्थर फिरेरा आमकां सभारांक भोस ओळखीचो आणि मोगाचो एक अपुरबायचो कवी सभाष्य कवळ्यो ताणें घडल्यात. थारा पानी पानी बरसा आणि सांगता ताच्या एका पदाक ग्लोबल कोंकणी नॉमिनेशन ही मेळ्ळा. तर ओमजूरचे दिवे या पंगडाक तुमच्या दोन ताळयांचो आवाज.
निमान पंगड आसा शिरवांसो आनी ती आसात मनोज मिनेजस पयल्यान पयल्या थंयसर बसला मनोज मिनेजस मनोज मिनेजस एक आपूर बायसो नट आनी एक बरो मुखेली उस्वास आसो आदलो अध्यक्षी तो जावन आसा आनी कुशीन आसा एक सोबीत श्री लविना ठावरो ही उस्वास ह्या कमिटीचे सदोती जावन आसा ही गुत्ती मुखेली ती जावन आसा उस्वासाच्या पंगडाक तुमचे दोन ताळयांचो आवाज हांगासर आतां आमी थोड्या वेळांनी हो स्पर्ध सुरू करता स्पर्ध सुरू करच्या फुडें तुमकां इतलें सांगता दोंगराच्या मुळांत रावून दोंगराची सोबाय सादच्यांनी दोंगरा वयर सोडून दोंगराची भोंवतणी सोबाय सादची भोवसोड सोंपी आनी भोवसोड सोबीत खंय हांगासर सभाशे स्पर्धेक ह्या स्पर्धेक हजर आसले आनी तांचे पैकी तुमी तांकां सर्वांकी सोलवून ह्या स्पर्धेक तुमी उत्तीर्ण जाल्यात दोंगर तुमी सोडला आनी आतां दोंगरार तुमी बसल्यात आयच्या दिसा तुमच्या तालेंताची सोबाय तुमी हांगासर दाखोवंक आसा एक बऱ्यांतलो बरो स्पर्धो तुमी हांगासर दिवंक आसा तर स्पर्धिकांनो तुमकां सर्वांकी हांव बरें मागताना तुमच्या तावन बऱ्यांतलो बरो स्पर्धो हांगासर रुता जावन दी उदयन येवन दिवन मागून हांगासर आसलेले प्रेक्षक तुमकां सर्वांकी जोरान ताळयो दिवन बरें मागतात आमच्या ताळयांचो आवाज मोगाचे बरें तर स्पर्धीक हांगासर तयार हेर आसात तांकां प्रोत्साहन दिवच्याक तुमी हांगासर प्रेक्षक व्हडा संख्येन हजर आसात तर ह्या स्पर्ध्याचो तांडेली कोण हो स्पर्धो सोलोन वरचो सूत्रधारी कोण ह्या स्पर्ध्याचो क्विज मास्टर कोण सवलाक जापी तुमकां येदोळसू मेळ्ळी आसतली आनी हो स्पर्ध्याचो क्विज मास्टर गांवांतावन आमच्या मदीं हजर आसा तो नेस उडपी जिल्ल्यांत बगर दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांत घरां घरांनी ताचें नांव गाजता भोवसोड तो लोकां मोगाळ आसा तर आतां उलो दिता करावळी मिलन असो अध्यक्ष बोमानीस नवीन सुकेरा आनी आयचो क्विज मास्टर प्रोफेसर विन्सेंट आळवा हांकां घेवन वेदीक येवच्या तुमच्या ताळयेचो भरपूर आवाज मोगाचे न्हू ह्या स्पर्धेचो क्विज मास्टर प्रोफेसर विन्सेंट आळवा आतां वेदी सरशेती आसा तुमच्या ताळयेचो भरपूर आवाज प्रोफेसर विन्सेंट आळवाची एक मोठवी वळख तुमच्या मध्ये ताच्या फुडें प्रोफेसर आळवाक फुलांतुऱ्यांनी आम्ही आता स्वागत करता स्पर्धिकांनी बसचे प्रोफेसर आळवाक फुलांतुऱ्यांनी आम्ही आता स्वागत करतले आमच्या ताळयांचो भरपूर आवाज मागचो नो प्रोफेसर विन्सेंट आळवाक फायल सेक्रेटरी दिती आसा देव बरें करूं प्रोफेसर आळवाची मोठी वळख तुमचे मदें बोगडेन आपोडिनांतलो पालो ना म्हणटात तशें ह्या मनेस्तान आपोडिनांतली कला ना आपोडिनांतलें शेत ना तो बरयता गायता नटन करता शिकोवंकी शिकयता न्हिदता गेदाळा तें देव जाणा तो न्हय सोडपी जिल्ल्यांत दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांतय तो भाऊस भोवसुना वाडदीक एक आपुरबायच्या उतरांनी घनघणी थाळ्यांनी आमच्या सभारांची कार्य सोबाना ताणें एक कार्य निवरक जावन सोबयल्यांत तो न्हयस कोंकणींत बगर कन्नडा हिंदी इंग्लीश भाशेन आनी सांगात तुळू भाशेन ती तो आपुरबायचो कार्य निवरक जावनसुना वाडला सभारशें पुस्तक ताणें लिखल्यात काणयो कविता सभारशा कवळेंत ती ताची पदां ताणें लिखल्यांत तो एक आपुरबायचो गावपी जावन आसा थोड्या कवळ्यांनी ताणें गायन केलां आनी आपल्या फिरगेजेच्या गायन पंगडाचो सांदो जावनी तो वावुरता आनी आतां एक तो महान समाज मुखेली आसा समाज सुदारक जाती जाती मोदे भाव बांदव पोवन असो तो संबंद वाडोवच्याक प्रोफेसर आळवाचे मुखेल पोवन वरते आसा गांवान पंबूर फिरगेजेचे आतां प्रस्तुत मिलाग्रीस कल्याणपूर कॉलेजींत इंग्लीश उपन्यासक जावन वावुरतात प्रोफेसर विन्सेंट आळवा हांगासर आसलेल्या स्पर्धिकांच्या नांवी हांगासर आसलेल्या प्रेक्षकांच्या नांवी तुमकां ह्या कार्याक बरें मागताना हे मायक तुमच्या हातीन दिता
आणि विनंती करता ओस्फोर्तो तुम्ही सोलो नोरच्याक तुमच्या थाळीचो भरपूर आवाज प्रोफेसर विन्सेंट आळवा. देव बरी सांज देव तुमका सर्वांक. रोशनान म्हजे विशीं उंचल्या उंचल्या उतरांनी हांव चिंता मस्त माने केलो आसा ताणें केलां तीं उतरां विसूंक आनी म्हजी ओडवीक विसारली आनी तो म्हणलो एक उतार म्हाका मेसवालें दोंगराच्या मुळांत बसचें न्ही वयर वचय हांगासर बसता आसतना दोंगराच्या तुदयेर बसो न्हू म्हाका सगळें दिसता हांगासर प्रत्येक जावं कोंकणी तारां म्हज्या मुखार दिसतात तितलेंच न्ही रशीद ऑडिटोरियमाच्या वयल्यान ते जिळमिळची तारांय दिसतात हांगासर बसोन थोडो वेळ कोंकणीची सेवा करूंकू म्हाका संतोश भोगता. म्हाका आज चड आनी चड स्फुर्ती प्रेरण दिवचे म्हजे मित्र सबार जाण हांगासर मुखल्या सालांत बसोन आसात म्हज्या कुटुंबाचे सांदे आसात ताच्या की वरत्यान कोंकणी मोगी आसात आनी हें कार्य खंडी जावन सोंपतलें. पयल्यान पयलें हांव परबी पाठयतां थारावळ मिलन तुमकां तुमकां हांव शाबासकी पाठयतां कित्याक म्हळ्यार मायगांवांत रावन ह्या गांवांक परक्या गांवांक येवन इतल्या उंचायेर कोंकणी सेवा करचें म्हळ्यार तितलें सुलभायेचें न्ही ताका जाय त्याग ताच्या वरत्यान ताका जाय कोंकणीचो मोग आनी तो भरपूर तरान तुमच्या काळजांत आसा म्हणून म्हाका आज तुमचे दिरेस पळोवन समजता कमांडोस यू लूक लायक कमांडोस ऑल ऑफ यू वेरी डिसिप्लिन्ड कोंकणी कमांडोस यू आर सो हर एकली आमी एक पटी जोरान ताळयो पेटया आरावळ मेलन हाच्या सर्व सण्याक अभूतपूर्व भोवापुरबायेचें कार्य हांगासर तांणी मांडून हाडलां. हांव हें कार्य कितल्या आपुरबायेक उंचल्या पावंडाक पावयता तें म्हाका कळीत ना पूण कार्य हें भोव आपुरबायेचें तुमकां पयल्यान पयलें हांव शाबासकी पाठयतां. कोंकणीची सेवा कोंकणीचें काम हांगासर ह्या गांवांत भोवसो जावन आसा. हांव मायगांवांत आसून थोडे पटी म्हाका लज भोगता मायगांवांत आसून त्याच कोंकणी आवयच्या उसक्यार आसून हांव कितेंय करना पूण आवयच्या उसके सोन भायर वचून पोटाच्या ग्रासा खातीर आनी समाजा खातीर वावर करतले भायर वचून कोंकणी खातीर इतलें व्हड कार्य करता म्हणटा आसतना आमचो जीव मुयेत जाता जाल्यारय आमकां अभिमान भोगता. हांगासर तुमी हें कार्य चलयता आसतना अभिमान भोगता आमचे खाडीस भरोन उमतता जर तर कोंकणीक एक स्थान आसा एक मान आसा कोंकणीक स्थान मान आठव्या वळेर मेळना तरी आमच्या ह्या समाजांत कोंकणीक स्थान आनी मान आसा तें केवल गांवांत आसच्या कोंकणी उलोवप्या तावन न्हय हांव म्हाका साक्ष गांवांत आसच्या कोंकणी उलोवप्या तावन न्हय बगार दायजी दुबय आनी कारावळ मिलन आनी सबार संघ संस्थे पंबुराक मात्र हांव विसराना आनी उस्वास बेळ्ळे विजन पेर्ना लायट्स आनी उमजूरचे दिवे आनी इतर बेळ्ळे विजन आनी इतर हांगा उदंतीची नखेत्रां असल्या संस्थांनी हांगासर आसून कोंकणीचें काम तुमी कळमीत नासतना केल्ल्या वरवीं आज आमकां ओर्त संतोस भोगता ओर्त अभिमान भोगता. कोंकणी म्हळ्यार आमी आमच्या गांवांत आसून कोंकणी विसरल्या पूण परगांवांत आसल्यांनी आमकां आमी कोंकणी उलयी जाय कोंकणीचो मोग करी जाय म्हणून तुमी आमकां परत परत जागयल्यान आज आमच्या घरांनी कोंकणी अजून जिवी आसा त्या खातीर परत्यान हांगासर जमलेल्या हर एकल्यांक मायगांवा तर्फेन हांव छेपा उखलतां आनी तुमकां शाबासकी पाठयतां. मोगाचनो मासली उदकांत आसता आसतना त्या मासलेक उदकाची तितली वळख ना आनी मासली जर तर उदकांतून भायर आयली उदक कितलें प्रमुख गी म्हणून त्या मासलेक कळटा तशेंच म्हाका आतां हांव उदकांतून भायर आयलां आनी हांगासर आसा कोंकणी कितली प्रमुख गी म्हणून म्हाका तुमकां पळयतना कळटा. नवीन सिकवेरा म्हणलो कितले जण आसात म्हणून म्हाका कळीत ना हांव म्हणे जण प्रमुख न्ही आमकां कार्य थावन आसचे कोंकणीचो मोग करचे खंडीत आसतले पूण आतां पळयत आसतना संतोश भोगता
हॉल बरोवन ओमतनातल्या रे कोंगणेचो मोग इतल्या जाणा थंय आसा म्हणटा आसतना ओर्तो संतोश भोगता आनी कांयच गळाय करिनासतना मोगाचें न्हू मेगा कोंकणी क्विज आरंभ करता. हें क्विज गुणायेचें न्हय, हें क्विज जाणवायेन भरलेलें न्हय, तरी कोंगणेचो मोग ह्या कुशीन त्या कुशीन परतून आनी पटी उसोवन दाखोवचें एक सादें मिनत तुमचे मुखार, एक सादी झळक. त्या खातीर तुमी हांगासर स्पर्धेक आनी कांयच भियेवचे न्हय. गॉडवीन म्हजो मित्र म्हणलो 1993 इसवेंत हांवें घर सोडलां सायबा आनी हांगासर आसा कोंकणी पुरा कितें घडलां तें विसरलां. पळयता आसतना ताची पतीन इतलें जर तर वाचलें जाल्यार रँक काडटा आसलें, रँक काडलें गे बाय थंय थंय बसोन शिकता म्हणी पळयल्यार बूक उस्तून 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 जावं दी. आयच्या ह्या स्पर्धेक तुमी तयारी केल्या, ह्या क्विज स्पर्धेचे थोडी शर्त हांव तुमच्या मुखार दिता. कांयच भिरांत ना, म्हाका कांयच भिरांत ना, कित्याक म्हळ्यार सवालां विचारचें म्हजी वृत्ती. सवालां विचारतना म्हाका जवाब कळीत आसना, म्हजी जवाब बुकांत आसता, पूण हांवें विद्यार्थ्यांक सवाल विचारता. थोडे पावटी जर तर म्हाका सवालाक जापूच कळीत ना, एका विद्यार्थ्याक विचारता सवालाक जाप दी, तो म्हणटा कळीत ना सर. तुका इतल्या सुलभ सवालाक जाप कळीत ना, घरा वचून पाल्या शिकोवनी, हांव शिकना, तो भुरगो शिकवून दुसऱ्या दिसा म्हाका जाप दिता, ती गॅरंटी म्हाका आसा. पूण आज तुमकां पाटी घरा धाडना, सवालाक जाप तुमचे थंय आसा. पयल्यान पयलें शर्त हें जावन आसा स्पर्धिकांक न्हय, पयल्यान पयलें शर्त म्हज्या मुखार बसल्ल्या सर्व आयकोवप्यांक आनी विक्षकांक. तुमी एक वर तोंड बंद करून दवरूंक आसा, कित्याक म्हळ्यार हांवें विसरच्या हर एका सवालाक जाप तुमकां कळीत आसा, हांवें विसरच्या हर एका सवालाक जाप तुमकां कळीत आसा. त्या देखून तुमचे तावन जर तर जाप आयली क्विज थंयसर बंद. सड्ड सवालां नात, परत्यान गुणान गुणान विचारया म्हळ्यार सवालां नात. हांवें तयार करून हाडली इल्लीं सवालां, थोडीं सवालां आसात. तुमचे तावन जाप आयली थंयसर सवाल ना आनी जापूय ना, थंयसरच बंद. त्या खातीर हांवें तुमच्या लागीं सवाल विचारनासतना तुमी उठोवन उबे रावन तुमच्या लागीं विनंती करता. तुमी हांवें तुमच्या लागीं विचारनासतना तुमी जाप खंडीत जावन दिवची न्हय धाकट्या भुरग्यांक सांगा, कित्याक म्हळ्यार हांवें इतलीं सुलभ सवाल हांवें सुनाडल्यान गी धाकट्या भुरग्यांक जाप कळीत आसा. आवयनो बापायनो भुरग्यांक सांगा, यू अंडरस्टँड वॉट आय एम ट्रायींग टू से, यू आर नॉट सपोज टू प्रॉम्प्ट दी आन्सर फ्रॉम देर, ओके. कळ्ळें गी तें तावन आय नो दी आन्सर अंकल, आय वील टॅल दी आन्सर, ओके. यू कॅन से दॅट बट नॉट दी आन्सर अंटील अँड अनलेस आय आस्क यू, ओके. आतां आमी आराम करया. तुमकां इतलेंच हांव कोंकणीन सवाल विचारता आनी सवाल परत विचारता गी ना गी म्हणून म्हाका कळीत ना. जर तर सवाल विचारले समाधान म्हाका ना तर परत हांव विचारता. तुमी अनेक पटी सवाल विचारा म्हणून म्हाका परत सवाल करूंक ना, एक. दुसरें, तुमी म्हाका पाटी सवाल करूंक ना, कित्याक आज हांव एक ल्हानसो देव, म्हाका सगळें कळीत आसा. आयच्या एक वराच्या मट्टाक म्हाका सगळें कळीत आसा, कोंकणीचे सगळे ग्रंथ कळीत आसा म्हणून तुमी चिंतचे. हांवें हाडिल्ले सवाल आज सारके न्हय जाल्यार ते सारकेच एका वराच्या मट्टाक, मागीर म्हाका दोन कुटी गेला तोंदरे ना, पूण एका वराच्या मट्टाक ते सारकेच. तुमच्या तावन कसलेच चर्चा ना, कसलेच आर्ग्युमेंट ना, तें तुमी मतीन दवरचें. मागीर हांगासर तुमच्या तुमच्या मदें चर्चा ना. हांव हाका इतले अंक वेतात, हाका इतले अंक वेतात, आनी आर्तरेक इतले अंक वेतात, मानवजाक इतले अंक वेतात, तितलेच अंक म्हजे थंय मित्र आसात ते बरयतात ते. मागीर ताच्या उपरांत गरज पडटा आसतना तुमकां थंय थंयसर थोडे हांव शर्तां दिता जायत. आनी ह्या कशीन धांव क्लॉक वायज घडयाळ कशें गुंवता तशें तशेंच पाटी घेवचें. हांव हांगासर बसना, हांव सकला येता थंयसर तुमच्या मुखार आसतलो. तर आराम करता आसतना कोंकणी भास या खंयचीय भास कितली प्रमुख गी ती समजवचें कितलें एक गरजेचें गी म्हणलें तुमकां एक हांव घडीच सांगता. अमेरिका थावन एकलो आयलो, उडपीच्या रस्त्यार चलतालो, उडपीच्या रस्त्यार चलता आसतना मड्यार चसलो एकलो ताच्या मुखल्यान चलता आसतना, ओ अमेरिका थावन आयला, म्हाका कितें इंग्लीश कळीत आसा म्हण ताका हांव कळयता. आज मुखार गेलो आनी विचारलो, ताच्या लागीं सवाल विचारले, सर वॅन डीड यू कम. अमेरिकन ताका वडय लागलो, या आय केम टू डाय,
नॉन